मान्सून कोसळपाचो जालो. गोंयांत अजून साबार सुवातांनी मान्सुना आदल्या कामांक हात घालूंक ना, पूण डब्ल्यूआरडीन फोंड्या वावर हातांत घेवन नेटान कामांक सुरवातय केल्या. तीन कडले नाले उसपुवपाचो वावर झुजा पावण्यार चल्ला. गोंयांत मान्सुनाचो पावस घालून घेवपाचो आसा. तेच्या आदीं नाले, गटारां नितळ करप भोव गरजेचें. कुर्टी मेस्तावडो ते पाट्या वयल्या शांतादुर्गा मंदिरा मजगतीचो नालो उसपुवपाचें काम चालू जालां. सुमार 11 लाख तेका खर्च येतलो. फोंडेचो नगराध्यक्ष रितेश नायकान हातात घेतलेल्या कामांची माहिती दिली, पळयात. ओके, तीन टेंडर जाल्ले आसा. फर्स्ट एक कपलेश्वरी टू गंगानाथ, सॉरी, मेस्तवाडा टू गंगानाथ आनी गंगानाथ टू कपलेश्वरी आनी कपलेश्वरीच्यान पाटो कवळे. सो हे हो आसा फर्स्ट जो टेंडर आसा 4,70,000, दुसरो आसा 4,70,000 आनी जो तिसरो आसा जो वर्क मेळ्ळा तेका, ते आसा 2,35,200. सो टोटल 11,75,200 total tender amount आसा. आनी हे सुहास नायक हेका पडला टेंडर आनी तेणे आनी ती मशीन घालतलो. तो हे बेगीनच्या बेगीन काम जावपाक जाय. पावस अ, अ, लागीं पावलो, सो बेगीनच्या बेगीन ताका करपाक सांगला आनी तो तीन मशिनां घालून इमिजिएटली विदीन वन वीक तो हें काम पूर्ण करतलो. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.